विशेष साक्ष म्हणून म्हजी जिणेची ना पण थोडं चिंता तर तरेच्या रिनिवला काही इल्ले काही सरप येवन कष्टन आणि कितें कितें करन परत चेंज जावन येवचे रिनिवलाक येवचे म्हणून पूण तशें कांय म्हाका देवान करूंक सोडूंक ना. आमचे भगवंत कुटुंब आमी 6 जाणां भुरग्यां पैकी तीग सन म्हज्या कुटुंबांत पाद्र्याप जाल्यात. म्हजे भाव एकलो बिदर दिसपाच्या घरा प्रोक्युरेटर जावन आसा आनी एकलो मंगळूर संदेशांत डायरेक्टर जावन आसा. मागीर एकलो मुडबिद्रीच्या आलंगारांत रेडम्स घरांत तें पाद्र्याप जावन आसा आनी हांव एकलो अर्दोपाद्री भाशेन आसा. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. आनी काजार जावन तेका भुरगीं आसात म्हाका आनी एक भयण भाव घरा आसात. हांव ल्हानपण एक म्युजीक पिसो आनी कितले म्हणजे पिशे म्हळ्यार एक सॉंग केलें आयकल्या पुरो म्हाका बूक न्ही व्हरताली आनी रजेंत ब्रदर्स आनी बरा फिरगेजे घेताले. आमच्या फिरगेजेन मस्त देवा पोवणी त्या वेळार मस्त ब्रदर्स आनी रजेर येताले. ते गिटारान प्ले करताले, कीबोर्ड कळताले. हांवें तांची बोटां पळोवची खाले करतात गी म्हणून तेन्ना पळोवची संवय आसली म्हाका आनी हे इतलें म्हाका लागून गेलें की ते कशें प्ले करतात गी म्हणून हांवें तें पळोवन पळोवन तो शिकलो. फकत 2 क्लासींनी गिटार शिकलो, 2 क्लासींनी. ही जावन एक गिटार शिकायचें जाल्यार कांय 2 वर्सां लागतात. म्हाका मगाची सिस्टर आसली, सिस्टर स्टेला म्हणून तिणें पयले एक फावटी मेजर क्लास आनी एक फावटी मायनर क्लास ही 2 क्लासी दिली आनी म्हाका तेंच पावलें 6 म्हयन्यांनी ऑर्केस्ट्रा शिकलो. ताच्या उपरांत गांवांत गांव भोंवलो. 6 वर्सां मंगळुरांतल्या असलेतल्या हॉलांनी हांवें प्रोग्राम दिला बँडांत. कितल्या ऑर्केस्ट्रांनी व्हडल्या व्हडल्या ऑर्केस्ट्रांक गेला. आमी बसून दीस रात प्रॅक्टीस करतले, रात दीस बसून प्रॅक्टीस करतले, हार्ड प्रॅक्टीस करतले. आनी ह्या वरवीं म्हज्या म्युजिकाचे वस्तू चड आनी चड लागलो आनी तेच्या इड्यान कीबोर्ड चड आनी चड स्टडी केलो हांवें. आनी अशें म्हजें जिवन ह्या रितीन वेतालो. ताच्या सांगत हांव एक कमर्शियल आर्टिस्ट जावन आसलो. सायनबोर्ड्स, बॅनर्स एटसेट्रा बरोवचे. बरें काम आसलें, बरें नांव आसलें, बरी जोड आसली म्युजिकांत आसलें, म्हज्या कामांत आसलें बरें नांवूय आसलें आनी आसलेल्या भुरग्यांनी कोयारांक वेतालो, सगळें करतालो. आनी देवळांनी वचून भक्ती गितां प्ले करतालो, ताणें दिल्लें खातालो, व्हरतालो. ती पुरा सामान्य जावन आसलें. आनी ह्या वेळार आसता आसतना एका कॅबरे हॉटेलांत हांव म्हाका कॉल आयलें. कित्याक म्हळ्यार त्या हॉटेलाक हांव गिटार खेळोंक गेल्लो. कॅबरे खेळटालो, नगड्या चेडवांच्या फाटल्यान रावन खेळटालो हांव. त्या हॉटेलांत हांव म्हाका कॉल आयलें की तुवें परमनंट म्युजिशियन जावन आमकां येवंक जाय म्हणून. हांव चिंतून सांगता म्हणून सांगलें की तेंगे प्रेरान म्हाका वचनाका म्हणून. कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार म्हजे भाव सेमिनारीक गेल्ले. पावनांतल्याक म्हजो बाप्पू एकलो गुलबर्गा पाद्र्याप जावन आसा. आमच्या सेगांवांत सेवा दिवन आसलो. हांवें एका सुत्रान ताका फोन करून सांगलें हांव येना, म्हाका आपयनाकात. कितें देवान त्या दीस म्हाका त्या अनवरांत हांव राखून व्हेलें. ते उपरांत ब्रदर टी.के. जॉर्जान म्हाका ताच्या सेवे खातीर म्हाका आपयलो. मर्यानगर म्हळ्यार एका जाग्यार रिट्रीट आसा, तुवें येवंक जाय. म्हाका म्युजिशियन ना, म्हजे कडेन म्युजिशियन उणो जाला, कशें म्हूण येवंक जाय म्हणून. म्हजो तुला सांगाती ब्रदर रॉनी म्हूण आसा, ताचो कीबोर्ड आनी सगळें ताणें म्हाका दिलें, ताणें दान दिलें सुमार 10 वर्सां पयलें. आनी त्या दीस काडलें मेट परतें काडूंक नातलें हांवें. त्या दीस काडलें सुमार 12 वर्सां पयलें काडलें मेट. अजून तांचो समको नासा. पूण हांव ऑर्केस्ट्राक वेतालो. म्हज्या टिमाक कळनासतना लिपोन लिपोन बरोबरी वेतालो. कित्याक म्हळ्यार आदाय आसलो. आदल्या हप्त्यांत एक माय हांगासर देवादीन जाली, मच्छूबाई. ती म्हाका प्रेरण. म्हाका निसर्ग मातसो दूख आयलें. ती सरली म्हणटा आसतना हांव वालेन्सिया हॉलांत प्रोग्राम दितालो. काजाराचे प्रोग्राम चलताले. कितें सुटी आसल्या वेळार ती धांवून धांवून आयली स्टेजीक. तिणें चलचें न्ही, सडाव धांवचेंच तिणें. बुटबुट बुट करून धांवून ती येता आनी वण धरून बागोवन म्हळ्यार उलोवचें ताणें. म्हळ्यार ती मोठी आसता. आनी तिणें एक उतर सांगलें, विल्ली तूं थंय कांतारा गायताय आनी थंय कांतारा प्ले करताय आनी हांगासर येवन ह्या असल्या पदांक तूं म्युजीक दिताय आनी हांगा तूं अशें सिंग करताय. म्हाका बरें दिसना म्हणली एका सुत्रान. तुका बरें दिसता की म्हाका गोत्तना, पूण म्हाका बरें दिसना. पूण तूं चिंतून पळय. एक उतर तिणें काडलें आनी हांसली. तिणें हांसचेंत चडय.
हसून ती गेली. पण हांव चिंतून पडलो त्या दीस सयत नाही गे म्हणून. आनी त्या दीस ऑर्केस्ट्रा कुशीक दवरले. म्हज्या भावांक सांगले तुमच्या प्रोग्रामाक दुसऱ्यांक आपया आनी मुखार हांव येना. त्या दिसात हांव ह्या सेवे खातीर म्हाका संपूर्ण हांवें समर्पण दिलो. आतां सुमार एक 8 वर्सां हांव ह्या 7 वर्सांत हांव संपूर्ण रितीन ह्या देवाच्या सेवे खातीर कर्नाटकाच्या मुल्यांनी वेते आसा. एक जागोनी बसांनी ह्या खूब कश्टांचे पयन म्हजो कीबोर्ड आसता, बॅग आसता, वळून वरीचे आनी थंय वचून सगळो दीस रावूंक आसता. आनी सगळो दीस सकाळ सांज म्हणसर सिंग करूंक आसता, प्रेज वर्शीप करूंक आसता. भोव कश्टांचें काम. जाल्यार देवाचो आधार म्हाका आसा. जे केन्ना हांवें सांडलें ऑर्केस्ट्रा सगळें बेसांवां देवूंक सुरू जाली, मातनी आजेपा जावंक सुरू जाली. जे केन्ना सगळें सांडून देवा खातीर समर्पीत करता आसतना कुटुंबांत समाधान येवंक सुरू जालें. आज देवान एक बरी पतीन म्हाका दिल्या. न्हीज जावन देवाक अर्घां दिता. वचून म्हजे कडेन विचारतात तुज्या घराक हांवें तुजी पतीन कांय सांगा नाय, तूं ह्या रितीन वेताना म्हणून. हांव आतां सुटून घर सुटून 15 दीस जाले. वचोंक म्हाका जायना अशें हांवें रावाजीच पडटा. पूण ती समजून काण घेता. मात न्ही आपल्या म्हज्या भुरग्यांक ती संगत काण घेवन बऱ्या रितीन थंयसर आसा. तूं केदाळ ये हांव आसा म्हणटा ती. आतां परवां सोमार मंगळार 2 दिसांक मात्र येता परतें आनी एका जाग्याक 15 दिसांक हांव येता रेतेरेक. मुखल्या रेतेरेक हांगासर पावसय. तशें म्हणटना सतत हर एका दिसा ह्या रेतेरेक देवाच्या सेवेंत हांव आसता. हांवें तुमचे कडेन मागचें इतलेंच. पयलीं हांव खंयच्या वायटाक बली जावं नातलो. देवान म्हाका सोडूंक नातलें, वायट खंयचें येवंक नातलें. आनी कश्ट आसात ह्या सेवेंत. थोडे फावटी थोडे वडणे आसतात, थोडे खोटे दोळे आसतात. आमी ते पुरो निवारोवंक आसा. मात ह्या सेवेंत आनी बळवंत रितीन रावंक आसा. तुमच्या मागण्याची गरज आसा. ही सेवा करी जाय जाल्यार कश्ट आसात. हांगासर सेवा दिसात पाद्र्या बानेपुरा, तांचे पासून तुमी मागोवंक जाय. ही सेवा सकाळवणी करूंक जायना. देवाचें उतर सकाळवणी करूंक जायना. देवान कोणें विंसून काडला गे त्या थोड्या मान्याऱ्यांक आनी थोड्या लायकां मात्र दिवंक जाता शिवाय सकाळां ते देवाचें उतर दिवंक जायना. तर तांचे पासून पडोन वचनातले बरी आनी बळवंत रितीन तांणी देवाक समर्पण दिवंक जाय अशें कृपे पासून तुमी मागोवंक जाय. आनी तुमचे कडेन सांगचें ह्या एक हप्त्याचे रितीर तुमी केली. हांगासर मुक्ती नाकात. घरा गेल्ल्या उपरांत विसरून नाकात. जे कितें तुमी हांगासर पाळलां, जे कितें तुमी बरोवन काण गेला, हर एका दिसा तुमच्या सांगात आसूं दी. पयलेंचें जावन मागणें तुमचें तें आसूं दी. मागणें नाकात. सकाळीं उठोवन पयलें देवाक अर्घां दिया. उठोवन धांवा नाकात. एक घडभर देवाक अर्घां दिया. देवान कितें उपकार केला, फाटल्या दिसा कितें उपकार केला तुमकां आनी कितें करूंक आसलें. आज कितें तूं जावन आसाय, तुजें कितें उणेंपण आसा, कितें बरेंपण आसा, सगळें देवाक तूं सांग. तुजे आनी देवा मदलो संबंद दवर. तुका कळीत आसा तुका कितें गरज आसा, तुका कितें केलां तुका कळीत आसा. ताका बरोवन दवरले मागणी गरज नात. तुवें चिंतून करची मागणी देवा मदें उलोवचें जावन आसा तें. एक तें करा. ताचे उपरांत आयच्या दिसा म्हाका कितें काम करूंक आसा, हांवें खंय वचोंक आसा, कोणाक भेटोवंक आसा, आयच्या दिसाचे म्हजे प्रोग्राम कितें, म्हजें पयन कशें जालें, आयच्या दिसा कितें बरें करूंक आसा, सगळें जेजूक समर्पण दिया. समय जेजू हें सगळें हांवें आयच्या दिसा करूंक आसा. तुजो आदार म्हाका दी. तुजी आमलेक रगत म्हजे हरशिवनाय. हांवें कोणाक आज भेटतां गे ताचे ती पवित्र आत्मा देवून येवं दी. हांवें बऱ्या रितीन म्हजी कामां करूंक, आयचो सगळो दीस बऱ्या रितीन जिवंक जाय अशी कृपा दी. आनी सांगात आसा म्हाका आमचे दोळे केदाळे बरे पळोवचे वरणी पाड पळयतात. एका चलयेन बरेपण, एका दादल्यान बरेपण पळोवंक आमकां साकानात. ती मनशाची ऑपोजीट सेक्स म्हणटात. आमी मागया हर एक दिसा मागा समय जेजू. आयच्या दिसा हांवें पळोवच्या हर एका स्त्रियां ती मरियमेक पळयशें, पळोवच्या हर एका दादल्यां ती जेजू तुजें मुखामळ पळयशें. वायट म्हज्या दोळ्यांनी पळयतले म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुमी सकाळींच्या वेळार मागा. आनी ही मागणी सगळी समर्पण पवित्र आत्म्याक तुमी मागा. साज जाल्यार एक अध्याय वांजेल वाचा आनी तुमच्या कामाक लागा. तो दीस आशिर्वाद असो तुमकां जातलो. खंडीत जावन तुमकां पडून वचूंक जावचें ना. संगेर घरा येयल्या उपरांत तुमच्या भुरग्यांक सांगाताकान घेवन हांवें पळयलें तेर्स करतना कितल्या व्हडल्या रितीन कितले बरें तुमी तेर्स केलो. हांव पात्रांव कडेन आत्तां उलयतालो. हे पूण तुजे ग्रूप बेस्ट ग्रूप म्हणून इतले रितीन हांवें पळयल्यो.
तुमचो तो सहकार तुमची मागणी तुम्ही हांगा बसले दीत आनी वेळार मागण्या येवचे आनी तुमी मागण्या करची फाटी उलोवची व्हडा रितीन मागण्या करची कांतारा गावची निजावन हर एक हप्त्यांत हें पळोवंक मेळना पूण ह्या हप्त्यांत तुमचे ती असली उर्बा पळोवंक मेळ्ळी निजाय की मस्त खुशी म्हाका संतोश जालो. तर हे मुखारसून व्हरा तुमी थंयसर कशे व्हडा तळ्यान तेच करतले त्याच तळ्यान तुमच्या घरांनी तुमी तेच करा. तुमच्या भुरग्यांक सांगाता काण घेया, तुमच्या भुरग्यांकडना मागणे कराया, वांजेल वाचया. ह्या रितीन तुमची भुरग्यांक मागण्याची भुरगीं जावन तुमचे कुटुंब मागण्याचे कुटुंब जावन वाडया. घरांत जगणी येता आसतना मावून रावंक शिका. बायलेक राग येयल्यार गोवान उलोवचें न्ही, एक दोन उतरांनी उलोवन वगत रावचें. ह्या बायलेक राग येयल्यार ह्या गोवाक राग येयल्यार बायलेन वगत रावचें. थंड जातना कुटुंब सारकें जाता, पाटी उलोवंक वचनाकात. एक एक उतर उलयतना चिंतून उलया, जागृत करून उलया, कुटुंब सर्ग करा तुमचे. आनी एक तुमकां हांवें दिवचें आदी एका आयतारा मिसाक वेच्या पयलें मिसाच्या बलिदाना विशयान पाद्रेबान सांगलें इतलें बरें करून. तुमकां समजलें न्हू मिसाचें बलिदान कितें म्हणून? समजलें गी? मिसाचें बलिदान म्हळ्यार कितलें वर्थ मागणें आनी भलायकेचें केदो व्हडलें भलायकेचें मागणें गी म्हणून.